Welcome back. St. Peter and St. Paul feast was celebrated across the state with great enthusiasm. This feast is mostly celebrated by the fisher folks. St. Peter and Paul are believed to bless the sea with ample of fish. Fisher folks pray for good catch in coming season. Have a look. St. Peter and St. Paul feast was celebrated with great enthusiasm in Goavelia. But people were upset as there was no rainfall. Locals created an artificial well and took a leap in the well. St. Peter is a tarvoti aslo, and it was a real tajin gili. And it is the Yadrak Bakadira, the Rian Udimarum, Kamutkan Udimarun, the festus, and the Negravi Paramparada. For Ami Beda Gionu, Pau Samgos Kumia, and he may a Juno Mino Sopulata. तरी पावसाची चिन्ह दिसना ते खातीर वचून आमकां हो कृत्रीम स्विमींग पूल आर्टिफिशियल स्विमींग पूल हांगा तयार करचो पडलो आनी आर्टिफिशियल रेन घालून आमचेर मनोवपाची पाळी आयल्या आनी हांव मागतां आमच्या आमदाराक आनी एक पाडा सांगलेले जायते आदल्या आमदारांक पासून ती ट्युरिजमाचेर ती बांय बरी करून आमकां दिवची हें आमचें ट्रेडिशन वर्सान वर्स थंय बांय उडी मारपाक मेळचें आयज आमी थंय उडी मारूंक मेळूंक ना पेड्यार जाली बांय आनी पावसा कारण ती सुकली सो हें आमचें कल्चर आमच्या गांवचें हो आमचो गांव सगळो टोटल 90% फिशरमॅन आणि ते आमचो धर्म आम्ही तो मानताय आणि दिसा आमी चालू करताय वास्को कार्स टू सेलिब्रेटेड द फीस्ट पीपल रिजॉइस्ड एंड प्रेड फॉर अ गुड कॅच ऑफ फिश वर्षा वर्षा आम्ही बोटकार आणि पोनेवकार आणि सगळे नुस्त्याकार हे फेस्त आम्ही समोरता कित्याक दर्याक आमचो पाद्री पळय हा बेसांव घालता दर्याक जायती पीक जावची दर्याक जायतें नुस्तें जावचें आनी आमी पळय हे नुस्तेकार आहा जे हे दर्याचेर जियेता तेंची पोटां भरपाक ताका लागून आमचो फादर इगोजेचो आनी सगळो आमचो गांवचो लोक एकठांय जाता हो दीस आमी सगळे कडेन खुशालकायेन आनी सगळे एकवटान आमी मनयतात फिशर फोक्स इन आंबिली एन आसोलना वर सीन डांसिंग विथ द ट्रेडिशनल सांगोट ग्रुप हो आमचो हरियाणाचो सगळो एकवट हिंगा वर्सां वर्स हो करूंक लागल्या उणें 100 वर्स मायज जालीं हांगा पुरो गोरी दिले ते आतां आमी सगळे यंगस्टर सगळे आमचो वाड्यार लोक आपयच दारी वाडो पासय गांड्या वाडो सगळे एकठांय जाण वखताय जायते मिनेत पडे पूण सगळे आमगे उमेदीन कोताय हें जेजूचेर विस्वास दवरूंक उदीक म्हत्वाचें जे भशेन पेद्रोन जेजूचेर भावार्थ येवलो तेच भशेन आमी देवूंक गरज ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट It was the most dramatic match of the World Cup so far. Brazil barely survived a difficult round of 16 match up with Chile on Saturday, winning 3-2 in a penalty shootout after the match ended 1-1. On the other side, a sensational display from James Rodriguez fired Colombia into the World Cup quarterfinals for the first time on Saturday with scoring twice in a 2-0 victory over Uruguay. Both the team will now play against each other in the quarterfinals. And with this, we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent. Tumi poritat Prudent. You're watching Prudent.